दिल्ली सावन गोंयांत डिलराक एक्टिवा घेवन येवपी कंटेनराक मडगांव विराभाट अंबाजी उजो लागलो। कंटेनराच्या वेल्या फ्लोराचेर आशिल्ल्या 35 एक्टिवा स्कुटरींतल्यो कांय गाडयो काबार जाल्यो। धांवत्या कंटेनराक उजो लागलो तो पळोवन एकल्यान ड्रायव्हराक सांगलें। फायर ब्रिगेडीच्यो 4 गाडयो सुवातेर पावल्यो। फायर ब्रिगेडी फोन केलो 20 मिनटां जालीं फायर ब्रिगेड येयना। मागीर हांवें 100 म्हाका फोन घेयना। मागीर हांवें 100 फोन मारलो। 100 फोन मागीर हांवें फायर ब्रिगेडीक आपयलो। मागीर 20-25 मिनटां फायर ब्रिगेड तितून अर्दी जळोवन काबार जाली। इल्ले कोण येना। मागीर ताका फायर ब्रिगेडीला उदक ना म्हणटा एक टँकर मारली उदक काबार 2 टँकर हिंग उदक आयल्यार उदक ना। आनी मडगांव तर सिटी आसा आपल्याला आनी कितें करपाक उरलां। आमकां 14:56 कॉल येयले अंबाजी नगर पातोडा गाडयां कंटेनर उच पेटला तितून गाडी आसा एक्टिवा तितून आमी येयले तेन्ना त्या गाडये उच पेटला आसलो। तितून आमी आमचे 3 गाडी घेवन आमी हांगा येयले 5 मिनटांनी आनी तेन्ना आमी तो उजो पालयलो आनी एक आमी वेर्णाची आपयली। आमी तो उजो आतां सगळो कंट्रोल हाडला। कितली गाडी जाले सर डॅमेज? तितून सकयला 30 आसली आनी उच 35 आसल्यो ते सांगता। सकयल 30 आनी वयली कंपाउंडर 35 वयली तितून 30 आमी कितले 5 आमी कितले काडला सकयल ते वयली। गाड़ी दिल्ली से आ रहे थे, दिल्ली से अभी तुम गोवा आया? गोवा आए सर। गोवा खाली करने के बाद सजी डीलर फ़ोन नहीं उठाया। मैंने उसको 10-20 बार सजी फ़ोन लगा चुका। सजी ने फ़ोन नहीं किया। मैंने 9 बजे से फ़ोन लगाया, सजी 12 बजे तक उसने फ़ोन रिसीव नहीं किया। तो कितने बजे आग लगा गाड़ी को? हाँ जी, अड़े बजे पौने बजे। तुम्हारा नाम क्या है? शिवम सर। शिवम अडेजा उतरा यस और पी शिवम पाल। शिवम पाल। मुरगांव काँग्रेसीचो उमेदवार संकल्प आमोणकाराची गाडी कोणे तरी फोडली। घराकडेन पार्क केल्ली गाडी आयतारा राती फातर घालून फोडल्या। कर्म राजकीय विरोधकांचे म्हूण संकल्पाच्या घरकान्नीचो आरोप। उपरांत उसरां राती संकल्पाच्या हेडल्यान सळ्यावेल्या कार्यकर्त्याचे गाडयेर फातर मारून आरसो फोडलो। काँग्रेसवाले चाळवल्यात, मात असलें करून खंय मतां मेळची ना। कोणाच्या टायमाचेर आवाज येयलो एक हाडचे फुट्टा कसो तर एकूच आवाज येयला तो म्हाका। तेजो मिनींग की हांगा एक मनशान फोडूंक ना, हे 4 जाणां तरी येयल्लेले कित्याक की गाडयेचो मागीर धांवताना आवाज येवंक ना, गाडयेचो आवाजूय येवंक ना आमकां। सो हे प्री प्लॅन आसलेले कितें जालां तें। तुमी जाणात आसतले संकल्प आमोणकर आतां काँग्रेसीच्या टिकेटीचेर मुरगांवान रावपाचें आसा आनी हे काम आसा ते मुरगांवचे जे ऑपोनंट आसा तेंचेच आसा हे हांव शुअर। आनी हे 1 to 1 तांकां फायट करपाक जायना म्हणून हे अशें काम चालू आसा तेंचें। सो हांव मागता की हितून सारकें इन्वेस्टिगेशन जावपाचें आनी बेगीचे बेगी कोण विक्टीम हे आसा तो कल्प्रेट आसा तो ताका धरपाचें म्हणून। मांगूर रावता, म्हाजो भाव हांगा रावता, म्हाज्या भावाची गाडी हांगा कोणी फोडले। जर अशेंच जर गाडी फोडटा हेचे पयलीं एक फावटी तशेंच मोटरसायकल धुकळून गेल्ले, राती येवन 2:30 फातर काडून मारले आनी ग्लास फोडलो आनी फातर हांगा आतां। जर अशेंच जर तुमी पॉलिटिक्स करता जाल्यार तुमचे पॉलिटिशियनान कांय बरें जावचें ना। आनी तुमी आज एक फातर मारलो तुमचे 10 वोट पिड्यार जाता मरे पिशानो। कित्याक करतात ते सगळे? करा आपले मेहनतीन करा, लोकां कडेन बरेपण घ्या आनी बरें काम करा आनी बरे वोट घ्या। अशें फातर बी मारून वोट घेवचे ना तुमी। कितें आयज म्हाजो भावाची बायल हांव अपोजिशन संकल्प वांगडा भोंवता म्हणून आयज तुमी असले पिशेपणा करता, करनाकात असले पिशेपणा। घेऊ एक ब्रेक।